गांवकर काँग्रेस जनरल सेक्रेटरी। तुम्ही आज पळयला आसतले बीजेपी सरकारान ओपोजिशन काबार केला। तांचे कितें काम आसा, गोंया काबार करपाची, ही जागा मेळीत विकपाची, ती जागा मेळीत विकपाची। पयलीं तांणी मेजॉरिटी आशिल्ली तांचे कडेन, तरी सुद्धा डिफेक्शन करून आमदारांक घेतले, कित्याक आवाज उठोवपाक जायना म्हणून। आणि आता तांणी कितें केलां ना, एक्टिविस्टांक काबार करपाचें। म्हणजे कशें, सगळे काबार करून ते खंय वचपाचें आसा कोण खबर ना। मे बी तांकां चले बिले ना म्हणटकीर चलयांक लग्न करून तांणी साटली पुटली बांदपाची चिंतलां आसतलें। आज एक्टिविस्टांचेर अटॅक जाता गोंयान। हे कितें गोंय, हे गोंय आमी पयलीं देख दिताली, मध्य प्रदेश, बिहार आनी खंयची अशी गांवांची देख दिताली आनी आमी सेफ, गोंयान लोक सेफ म्हणटाली। आज गोंयान कोणाक काय म्हणपाचें कारण ना, चाकू काडटात मारतात। आज लॉ एंड ऑर्डर खंय आसा? हे प्रमोद सावंत सरकार कितें करतात? हे फक्त कोणाचे बर्थडे करतात, पोस्टर लायतात, खंयचे व्हडले व्हडले इव्हेंट करतात। अरे आज गोंयच्या एक्टिविस्टांचेर अटॅक जाता। मे बी तांकां एसटी समाजाचो खंय तरी राग येता आसतलो, आमी आयआयटीक आयिल्लीं, हांगा एसटी समाज नाका, मंत्री बाबडो काडून उडयलो। आता पीडब्ल्यूडीचे खंय गेले, आता कला अकादमीचे काय येना मरे म्हणटकीर हे एसटी समाजाक तांणी टार्गेट करपाचें चिंतलां आसतलें। आज रामा काणकोणकारा सारको लोकांचो आवाज, आज खंयी कितें जाल्यार लोक रामा काणकोणकाराक आपयताले। म्हणजे हे सरकार गुंड धाडून मे बी मारून लोक आवाज करता, तांकां दामपाक भंय घालपाक सोदता आसतले। पळयात आं, तुमी उलयल्यार अटॅक जातलो म्हणून हे करपाक सोदतले आशिल्ले। हांव सरकाराक सांगता, आज जे पळय रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला, हांकां बेगीन दवरून शिक्षा करात। ना आमी अशें म्हणटले हांकां कोणाचो तरी हात आसा, एक्टिविस्ट आनी आमचे सारके लोक जे उलयता हांचो आवाज दामपाचो हो प्रयत्न करतात।